On the occasion of Janjatiya Gaurav Divas, Chief Minister Dr. Prabodh Sawant emphasized Goa's dedication to tribal welfare by implementing 26 state and central schemes. He also highlighted the distribution of land rights sonnets to around 2,500 beneficiaries, reaffirming the government's commitment to uplifting the tribal community. हांव जेन्ना जे छत्तीसगड आसतले किंवा मध्य प्रदेश आसतलो किंवा यूपी बिहार ह्या राज्यात जेन्ना वता आयजूय लोक तितक्यात दाट जंगलांनी रावतात. आयजूय बी लोक जे आसा पळय न्ही हे त्याच पद्धतीच्या परिसरात रावता. त्यांच्या मदीं खंय तरी परिवर्तन जावचें म्हणून म्हणजे आमी म्हणटा की आज माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी जवळपास जनजातीय गौरव दिन ह्या निमित्तान 6,600 करोड ह्या सगळ्या मेळोन हांव त्या डिटेल सगळ्या योजनांतल्यान वचना. म्हणजे घर बांदपा खातीर आसतले, टॉयलेट दिवपा खातीर आसतले, गॅस दिवपा खातीर आसतले. सांगता आसतना त्यांनी ऑल लायन डिपार्टमेंट म्हणजे A to Z जाका आमी सब ट्रायबल प्लॅन म्हणटा किंवा प्रत्येक डिपार्टमेंटान आमी आयडेंटिफायड केल्ल्यो ट्रायबल विलेजीस जे गांव आजुनूय बी थंयसर सोयी आनी सुविधा 100% पावूंक ना अशे गांव पुराय देशभर आयडेंटिफाय केल्या. आणि अशें आयडेंटिफाय करता आसतना थंयसर त्या गांवांतल्या लोकांक सगळ्यो सोयी आनी सुविधा मेळच्यो तांच्या खातीर आमी जशें म्हणटा की हायस्कूल सुरवात केली. म्हणजे हायस्कुलाच्या रुपान त्या कॉन्वेंटांक भायर वयचे न्ही तर तांच्याच खातीर वेगळी हायस्कूल जी आसा पळय न्ही सुरवात करून तांकां एडमिशन्स दिवपाक सुरवात केली. तांच्या खातीर वेगवेगळ्यो स्कॉलरशीप प्रोग्राम सुरवात केले. तांच्या खातीर वेगवेगळे सगळ्या तरेचे कार्यक्रम जे आसा पळय न्ही हे कार्यक्रम सुरू करता आसतना ह्या समाजाचो म्हणजे आर्थीक स्तर हो वाडचो हाज्या खातीर सातत्यात कार्यक्रम हे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी फाटलीं 10 वर्सां वेगवेगळे कार्यक्रम करीत आसा. आणि आयज त्यांच्या जयंतीच्या निमित्तान म्हणजे खास करून 6,600 करोड पुराय देशभर म्हणजे एक सुद्धा गांव हो रस्त्या शिवाय लायटी शिवाय उदका शिवाय उरचो न्ही. म्हणजे प्रत्येक गांव हो कनेक्टेड करचो. आतां आमी जर म्हणत जाल्यार गोंयांत असो हार्डली फक्त एक गांव वावुरला म्हणटा तो सांगे मतदारसंघात आशिल्लो. बट त्या गांवा खातीर सुद्दां म्हणजे वेगळे जवळपास 7 ते 8 करोड स्पेंड करून आमी वेगळो ताका रस्तो दिवपाचें काम हे म्हज्याच टेन्युअरान जालां. हेंय सांगता आसतना म्हाका प्रावड फील जाता. पण हे सगळें सांगता आसतना आमी पळयता की गोंयांतल्या प्रत्येक म्हणजे जनजातीय समाजांतल्या मनशाक, ट्रायबल समाजांतल्या मनशाक, ST समाजांतल्या मनशाक आमच्या गोंयांत ज्या पद्दतीन हिंदू आसतले किंवा कॅथलीक आसतले जे ST समाजांत आसा त्याय सगळ्या जाणांक ह्या पद्दतीच्यो सगळ्यो योजना जवळपास मोर दॅन जवळपास 26 स्किमी ह्यो सगळ्यो स्किमी हो तांकां सदोदीत फायदो जायत आसा. की सातत्यात आमी पळयता तुमी जर पळयशे आसत जाल्यार स्पेशल ज्यो स्किमी आमी काडल्यो त्यो ट्रायबल स्किमीच्या अंतर्गत म्हणजे ह्यो तेंच्या पर्यंत पावच्यो इन्क्लुडींग ट्रिटमेंट ही तांकां मेळची म्हणून स्पेशल आमी म्हणटा की तेज्या खातीर वेगळी स्कीम जी आसा पळय न्ही ही सुद्दां स्कीम ही सातत्यात तेज्या खातीर काडल्या. बट तेजो अवेरनेस जावप गरजेचो आसा. आमी जर लोकां मदीं अवेरनेस केलें ना जाल्यार आयज सुद्दां पळयता की वेगवेगळ्या पद्दतीन थोड्या दिसा पयलीं आलुलिया नांवाचो प्रकार जो आशिल्लो होय लोकांक टार्गेट करपा खातीर आशिल्लो. ते सातत्यात पळयता की सॉफ्ट टार्गेट कोण त्याच्या मदीं वता ट्रिटमेंटाच्या स्वरुपात कोण जर बरो ना जाल्यार तुका आपूण इजिली बरो करूं शकता. कोणाक जर भुरगें जायना जाल्यार तुका आपूण म्हणजे थंय गेल्या उपरांत हे अशा पद्दतीच्यो भूलभुलैया लोकां मदीं पसरपाचो प्रयत्न 60 वर्सां उपरांत सुद्दां हे काही लोक करता. ह्या लोकां पासून शादूर रावपाची गरज आसा. ह्या पद्दतीचें धर्मांतरण परत एकदां आमी खपोवन घेवचें ना हें सांगपाची गरज आसा. आनी म्हणून म्हणजे एक सुद्दां वंचीत उरचो न्ही. एक सुद्दां ह्या पुराय ट्रायबल समाजांतलो आमचो भाव आनी भयण हो सातत्यात हो मेन स्ट्रिमीन येवचो. तो खंयसरूच म्हणजे हांव मुद्दामून पुराय गोंयभर हें काम पळयता आसतना पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत विशिश्ट करून आमचे ट्रायबल भाव भयण ज्या जाग्याचेर रावता त्या जाग्याचेर आमी सब ट्रायबल प्लॅनच्या वतीन म्हणजे 13 फ्लॅगशीप प्रोग्राम
प्रत्येकाक घर आसचें, प्रत्येकाक टॉयलेट आसचो, प्रत्येकाच्या घरात लायट आसची, प्रत्येकाच्या घरात गॅस कनेक्शन आसचें, प्रत्येकाक इन्शुरन्स मेळचो, प्रत्येकाक दिव्यांग कार्ड मेळचें, अशा प्रत्येकाक स्कॉलरशीप मेळची किंवा प्रत्येकाक सब ट्रायबल प्लॅनच्या अंतर्गत ताका FRC म्हणजे ताका फॉरेस्ट रायट ॲक्ट तांच्यो जमनी ताका मेळच्यो. म्हाका सांगपाक अभिमान दिसता 10,000 एप्लिकेशन हांव मुख्यमंत्री जावच्या पयलीं पेंडींग आशिल्ली. हांव मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत तेंचो रायट्स जमनीचो तांकां दिवपा खातीर आमी सुरवात केली आनी 2,500 एप्लिकेशन्स जी आसा पळय न्ही ही क्लियर केल्या. ही म्हज्या टेन्युअरांत म्हणजे आमी रावता ती जमीन आसतली किंवा आमी रोयता तें शेत आसतलें, काजी आसतल्यो, ह्यो जमनी तांकां मेळच्यो. म्हणजे जरी भले त्यो फॉरेस्टान आसात बट तेजा वयलो रायट्स अधिकार हो तेंचो आसा. कारण हे फॉरेस्ट राखून जर दवरना कोणी जाल्यार ते तेंच्यांनी दवरला, जाल्यार हाज्या पयलीं केन्नाच तें नश्ट जातलें आसलें. म्हणून तेंचो तेंचेर पयलो अधिकार आसा आनी हें सांगता आसतना तांकां क्लियर करून दिवपाचेंय काम म्हज्या सरकारान सातत्यात केलां. आनी आयच्या ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान म्हाका दिसता आमच्या आदिवासी भावांच्या बरोबर इतर सगळे लोक सुद्दां मुद्दामून लोकप्रतिनिधी आसतले किंवा बाकीचे सामाजीक कार्यकर्ते आसतले ह्या कार्यक्रमाक हजर रावले. ह्या कार्यक्रमाच्या निमित्तान आमच्या साखळे CSCच्या निमित्तान आमी हेल्थ कॅम्प हांगासर ऑर्गनायज केलो. तो हेल्थ कॅम्प आमी सगळ्यांनी तेजो बेनिफीट घेतलो. माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी आमकां थोड्याच वेळात लायव्ह इंटरॅक्शन आमच्या बरोबर करपाचें आसा. ड्युएल सायट म्हणजे आमी डायरेक्टली हो कार्यक्रम पळयता होय थंयसर दिसतलो. म्हणून माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी हांचे विजन विकसीत भारत 2047 जाता आसतना आमकां खंय तरी समाजातलो एक सुद्दां घटक हो फाटल्यान उरपाक जायना म्हणून हो प्रयास आसा. म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी म्हणजे एकमेकाक सहाय्य करूं म्हणटा तशें आमी सगळ्यांनी जर सहाय्य केलें जाल्यार कोणूच फाटल्यान उरूंक शकना. परत एकदां म्हज्या आदिवासी भाव आनी भयणीक हांव सतोदीत आव्हान करता की येयात ह्या देशाच्या विकासात सहभागी जायात आनी आपलो विकास करून घेयात.